आणि उदकान गेले उपरांत ते चेडू आसले ते खंयच्यान तरी भायर सरले आनी तातूं वांगडा तेजो चेडो आसलो तो ड्रायव्हर तो थंयच खंय तरी शिरकोन उरलो। एका धक्कादायक घटनेन सांत इस्तीम वाठारांत सांखळी मॅनेजमेंट कॉलेजीचो विद्यार्थी रेंट कार गाडये सकट फेरी रॅम्पा वयल्यान नदयेच्या प्रवाहान बुडिल्ल्याची धक्कादायक घटना रातच्या वेळार घडल्या। काही स्थायिकांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण रेंट कार गाडयेन एक चलो आनी चली आशिल्ली। ती मॅप फॉलो करता करता त्या रॅम्पार पावली आनी तांची गाडी बुडली अशें कांय लोक म्हणटात। गाडी बुडूंक लागली हे लक्षांत घेताच त्या चलयेन आरसो उगडून गाडयेंतल्यान सुरक्षीत भायर सरून आपलो जीव वाचयलो। मात तो चलो भायर सरपाक प्रयत्न करता आसतनाच उशीर जाल्ल्यान गाडी बुडली आनी तोय गाडये बरोबर नदयेन पावलो अशी म्हायती स्थायीक लोकांनी दिल्या। घटनेची म्हायती मेळटाच अग्निशामक दलान थंय धांव घेतली आनी युद्ध पातळीर त्या चल्याचो सोद तशेंच रेस्क्यू ऑपरेशन सुरू केलें। मजगतीं अग्निशामक दलान डायव्हर्स हाडून लेगीत तांचो सोद घेता आसतनाच अंडर वॉटर कॅमेराच्या मदतीन तांकां ती रेंट कार फेरी रॅम्पाच्या सुमार 25 मीटर पयस दिसून आयली। त्या संबंधान आतां नेव्ही डायव्हर्स हांगा आयल्यात जे त्या चल्याचो सोद घेतले तशेंच क्रेन हाडून ही गाडी भायर काडपाचें काम सुरू करतले। तर ते चली सद्याक पुलिसांच्या ताब्यान आसा। रातचे आमकां 2:05 कॉल येयलो आकडा फेरीबोटी कडेन गाडी हे जाल्या फ्लड जाल्या। हां सांत इस्तीव पडटा ओके कितें जाला म्हणून इन्सिडंट येयला तुमकां? फक्त गाडी फ्लोट जाल्या म्हणून इन्सिडंट अशें येयलें। ओके ओके कितें आहा आतां रेस्क्यू ऑपरेशनाचें कितें? हांगा येवन कळ्ळें ते एक चेडू आसलें तेणी सांगलें 2 जाण आसली एक तेजो फ्रेंड आनी ते ओके गाडी जेन्ना उदकान गेली तेन्ना तेणी आरसो सकयल देंवलो आनी आपूण रेस्क्यू जालें आनी तो थंय उरलो म्हणजे तो भायर येतालो त्यामुळे गाडी बुडली। हां गाडी बुडली आनी आतां सद्या रेस्क्यू ऑपरेशनान तुमकां गाडी ट्रेस जाल्या कॅमेरा घालून आमी चेक केला? हेडक्वॉर्टराक फोन केलो हय आमचे सी फ्लड आसा न्हू तांकां आपयले मागीर तेंच्यांनी ट्रेस केले कॅमेराचेर। ओके आनी कॅमेराचेर आतां केन्ना पर्यंत काडूं शकता सर तुमी? कितें आमकां फक्त हे बुडेली जाय आनी क्रेन जाय। ओके सो नेवीचे बुडेली येता म्हणटा आनी क्रेन ओके ड्रायव्हर ऑलरेडी उडी मारलेले चॅक करपाक? आमचे ड्रायव्हर्स ना आमचे फक्त हे कॅमेराचे आमी हे केले। ओके आनी हे भुरगीं खंयचे बी कितें गावलेले आहा? ते चेडू आहा ते एक रेस्क्यू जाले चेडू हय चेडू ते गावला? ते गावला हय ते आतां सद्या पुलीस पुलिसा कडेन आसा ते। ओके आनी कितें इन्फॉर्मेशन गावला? ते सद्या आनी कांय ना। खंय शिकताले ती? मॅनेजमेंट कॉलेज सांखळे मॅनेजमेंट कॉलेजान शिकताल्यो। ओके ओके सर सो आतां तुमी फक्त क्रेन आनी ड्रायव्हर्साक रावले? ओके गाडी स्पॉट जालेली आसा? ऑलरेडी स्पॉट केला गाडी। ओके थँक्यू सर व्हेरी मच। परत एकदा तुमकां घेवन येता आमी लायव्ह अपडेटाचेर इन गोवाचेर तुमी पळोवंक शकता एक्सक्लुझीव इन गोवाचेर 24/7 आमी जे स्पॉटाचेर आहा तुमकां थंय दाखयता आमी। हे तोडा सांत इस्तेव हे गांवांत जुंयाचे फेरी आहा थंयसर आमी स्पॉट तुमकां दाखयता। सद्या रेस्क्यू जाल्ले आसा आनी एकूच जी गाडी आहा तूं पळोवंक शकता रेस्क्यू टीम हांगासर आसा आनी गाडी हांगा पर्यंत पावलेली आसा। सद्या स्पॉट जालेले आसा फक्त क्रेन हाडपाचें उरल्या काडपाक आनी गाडी स्पॉट जाल्या कॅमेरा घालून चॅक केला ड्रायव्हर्सांनी आनी हें केलां। सो सद्या स्पॉटाचेर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार पुलीस आहा फायर हे स्पॉटाचेर आसा। सो परत एकदा तुमकां इन्सिडंटाचे अपडेट दिता आमी। काल राती कडेन ह्या वाटे वयल्यान एक चेडो आनी चेडू जे सांखळी मॅनेजमेंट कॉलेजान शिकपी ते हांगासर एक गुगल मॅपार आयले आनी ते स्पिडीन आयले आनी तांकां रस्तो कळोंक ना फुडें। सो गाडी तेंच्यांनी हे भितर घातली हितून उदकान आनी तितूंतले चेडू आहा ते दार आरसो वयर काडून ते कशें ना कशें रेस्क्यू जाले आनी चेडो ट्रॅप जावन उरलो आनी गाडी बुडली। आनी हे सगळी घटना रातचे 2 सुमार जाले हे हांगासर सांत इस्तेव हांगासर। सो
सध्या रेस्क्यू करपाचें काम चालू आसा. सध्या क्रेनीक वेट करता आनी डायवर्सांक. सो अशेच अपडेट आमी तुमकां परत परत घेवन येतले. पळयत रावात इन गोवा. तुम्ही पळोवंक शकता म्हाज्या फाटल्यान ते आतां नेवीचे डायवर्स हाडलेले आसा आनी तुम्ही पळोवंक शकता ते आतां पुलीस आनी डायवर्स आनी फायराचे जे आसा तेंच्या वांगडा जे आतां चालू आसा. तो मॅग्नेट घालून चॅक करतात गाडी खंय एग्जॅक्ट लोकेशन लोकेट जालें. ऑलरेडी लोकेट जालेले आसा तांकां. आतां हुक्का हाडटा ते आनी नेवीचे डायवर्स भितर वयतले आनी हूक घालतले आनी काडटले. सो तुमकां परत एकदां अपडेट दिता आमी. रातचे 2 वरांचेर ही घटना घडलेली. एक चेडो आनी एक चेडू एका गाडयेनसून ती हांगासर आयली. जो रॅम्प आहा तुमकां रॅम्प दाखयता. हो जो रॅम्प दिसता तुमकां हे रॅम्पा वयल्यान ती गाडी इतली स्पिडीन आयली आनी टर्न घेतली. जे टर्न घेतले उपरांत ती गाडी सरळ उदकान गेली आनी उदकान गेले उपरांत ते चेडू आसले ते खंयच्यान तरी भायर सरले आनी तातूंत वांगडा तेजो चेडो आसलो तो ड्रायव्हर तो थंयच खंय तरी शिरकून उरलो अशें लोकांचे थळावेचे म्हणणें आसा. हांगाचे जे स्पॉटर आसले ते लोकांचे म्हणणें आसा की गाडी रेंट कॅब आसली आनी चेडू भायर सरले खंयच्यान ना खंयच्यान जने लुकटे करून या दार उकटे करून खंयच्यान तरी भायर सरले आनी जो चेडो आहा तो ऑलरेडी तितून ट्रॅप जालोलो आनी तो भितर उरलेलो आसा. सो अशें लोकांचें म्हणणें आसा. बट हांगासर गाडी ऑलरेडी ट्रेस जालेली आसा आनी आतां तुमी पळोवंक शकता फाटल्यान म्हाजे नेवीचे स्विमर येवन हें करता. सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन चालू आसा. तेन्नाच कळटलें आमकां गाडये जेन्ना वयर काडटली तेन्नाच कळटलें आमकां गाडयेन कोण आशिल्लो काय नाशिल्लो या कितें काणी आहा ती सगळी तेन्नाच उगड जातली जेन्ना वयर सरतले गाडी काडटली तेन्ना. सो सद्या सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन चालू आसा. सो सद्या नेवी पुलीस आनी फायराचे येयलेले आसा आनी तशेंच स्पॉटार लोकूय जमा जालेले आसा. सो सद्या आमकां इतलीच अपडेट मेळटा. सो तुमी पळोवंक शकता हे ऑन द स्पॉटाचेर. सो अशेंच अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा. सो सर्च ऑपरेशन चालू आसा. हे तुम्ही पळोवंक शकता नेवीचे डायवर्स. सो लोकूय जमा जाल्लो आसा स्पॉटाचेर. हे पळोवंक शकता. लोकांचें म्हणणें आहा की रेंट कॅब ती. सो हे रॅम्पा वयल्यान ती सरळ गेली. हय ही सगळी घटना घडल्या सांत इस्तेव ह्या गांवांत. अशेच अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा.